पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन रायझिंग नॉर्थ ईस्ट इन्व्हेस्टर्स समिटाचे उक्तावण करतले। सीबीआय जम्मू काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलिक आनी हेर 5 जाणां आड किरू जलविद्युत प्रकल्पान भ्रष्टाचार केल्ल्या प्रकरणात केस नोंद केल्या। भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन कोकण आनी गोंयान गोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। IPL क्रिकेट सर्तीन काल राती जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 33 धांवड्यांनी हरयले। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन रायझिंग नॉर्थ ईस्ट इन्व्हेस्टर्स समिटाचे उक्तावण करतले। ह्या 2 दिसांच्या शिखर परिशदेचे उद्दिष्ट ईशान्येकडल्या प्रदेशांक संधीची भूमी म्हूण अधोरेखित करप आनी जागतीक आनी स्थानीक गुंतवणूक आकर्षित करप हो आसा। ह्या शिखर सभेन मंत्रीस्तरीय सत्रां, बिझनेस टू गव्हर्नमेंट सत्रां आनी बसका, स्टार्टअप्स आनी धोरणाचें प्रदर्शन आनी राज्य सरकार आनी केंद्रीय मंत्रालयांनी हातान घेतिल्ल्या धोरणांची आनी संबंधीत उपक्रमांचो आस्पाव आसा। गुंतवणूक प्रोत्साहनाच्या मुख्य क्षेत्रांमदीं पर्यटन आनी आदरातिथ्य, वस्त्रोद्योग, हातमाग आनी हस्तकला, आरोग्य सेवा, शिक्षण आनी कौशल्य विकास, माहिती तंत्रज्ञान किंवा माहिती तंत्रज्ञान सक्षम सेवा, पायाभूत सुविधा आनी लॉजिस्टिक्स, उर्जा आनी मनरिजवण आनी खेळांचो आस्पाव जाता। केंद्रीय अन्वेषण ब्युरो CBIन जम्मू काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलिक आनी हेर 5 जाणां आड किरू जलविद्युत प्रकल्पान भ्रष्टाचार केल्ल्या प्रकरणात केस नोंद केल्या। 2022 जम्मू आनी काश्मीर सरकारान किरू जलविद्युत प्रकल्पान 2200 कोटी रुपयांच्या बांदकाम कामाच्या कंत्राटान कथीत भ्रष्टाचाराची CBIक चौकशी करपाची विनंती केल्ली। 2024 वर्सा CBIन दिल्ली आनी जम्मून 8 सुवातींनी छापे मारिल्ले, जे हेर व्यक्ती आड आरोपपत्र दाखल केलां। तातूंत चेनाब व्हॅली पॉवर प्रकल्पाचे तेन्नाचे अध्यक्ष नवीन कुमार चौधरी आनी बांदकाम कंपनी पटेल इंजिनियरिंग लिमिटेड, त्या भायर हेर अधिकारी MS बाबू, MK मित्तल आनी अरुण कुमार मिश्रा हांचो आस्पाव आसा। आमच्या भारत देशाकडे गिरेस्त संस्कृताय तशेंच इतिहासीक दायज आसा, तशेंच प्राचीन आयुर्वेद उपचार पद्दत, गणित शास्त्र, खगोलशास्त्र, वास्तुशास्त्र, वेगवेगळी कला कुशळताय हातूंत भारत जगान पयल्या पांवड्यार आसा। ह्या खाशेलपणाक लागून जग भारताकडे सन्मानान पळयता आनी हाकाच लागून जन एक भारतीयाक हें दायज सांबाळून दवरपाची गरज आसा, अशें मत उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी उक्तायलें। उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांचे हस्तुकी चिकित्सेचे जनक आचार्य सुश्रुत तशेंच आयुर्वेदचे जनक आचार्य चरक हांच्या पुतळ्याचें काल अनावरण जालें। त्या भायर वामन वृक्ष कला उद्यान हांगा 1008 बोन्साय झाडां आशिल्ल्या जार्दिनाचें उक्तावण जालें, त्या वेळार ते उलयताले। Friends, this is a very special occasion. This is a special occasion because first it has happened in Rajbhavan, very innovative, setting a new benchmark. And we are celebrating today those who epitomized knowledge. Charak was a royal physician in Kushan kingdom. Charak is known as father of medicine, and Charak authored Charak Samhita. It is a foundational text for Ayurveda. The other one, Sushrut, father of surgery. Then I had the occasion to see what you had put in paintings. Surgical instruments during those days, so forward looking. And we must always remember, Sushrut was a disciple of Dhanvantri, another celebrated name. भारत देश आतंकवादाक कशेंच खपोवन घेवचो ना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला दुस्मानाक चोख उत्तर दिवपाक भारत सक्षम आसा, अशें उपराष्ट्रपती धनकर हांणी म्हळें। उपरांत उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी काल ICAR सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट हांगाच्या शास्त्रज्ञ आनी शेतकारां कडेन संवाद सादतना शेतकारांच्या भुमिकेन मुळावो बदल करचो, पिकाच्या उत्पादना परस मुखार सरून पुराय शेती मोल साखळीची मार्केटिंग ते मोल जोडप मेरेन मालकी घेवचो, तशेंच तळागाळांतल्या नवनिर्माण आनी अर्थीक उदरगत चालीक लावपी शेती उद्देजक हांची गरज आसा, असो उलो मारलो। I emphasize 3 things in particular. One, agroeconomy is not confined to agro production only. In all facets of agroeconomy, its production, its marketing, its value addition, the farmer must have a very high share. और आवश्यकता क्या है? Entrepreneurs from farming community. मैं उनको कहता हूँ agripreneurs. This country must have by millions agripreneurs.
शेती संबंधित उद्देगाविशीं तांणी नदरेक हाडलें की शेतकार प्रक्रिया व विपणनान वांटो घेना जाल्यार ग्रामीण अर्थवेवस्थेक त्रास जाता. शेतकारांनी फक्त दूध विकचें न्हय तर धंय, ताक, गोड पदार्थ आनी आयस्क्रीम तयार करून विकचें अशें सांगून पुर्विल्ल्या भारतांतल्या स्वयंपूर्ण ग्रामीण अर्थवेवस्था कडेन परतुपाचें आवाहन तांणी केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. ब्रिटनान वादग्रस्त आनी रणनितीक दृश्ट्या म्हत्वाच्या चागोस जुंव्याचें सार्वभौमत्व मॉरिशसाक सुपूर्द करपा खातीर कराराचेर स्वाक्षरी केल्या. ब्रिटीश सरकारान सांगलें हे कृती वरवीं ब्रिटीश सुरक्षा खातीर म्हत्वाचो अमेरिकेचो आनी ब्रिटनाचो लश्करी तळाचो फुडार सुनिश्चित जाता. करारा अंतर्गत ब्रिटन मॉरिशसाक 99 वर्सां खातीर तळ भाड्यान दिवपा खातीर दर वर्सा $136 दशलक्ष दितले. ब्रिटनचे प्रधानमंत्री कियर स्टार्मर आनी ही कबलात ब्रिटनाच्या राष्ट्रीय हितांत आसा अशें सांगलें. डिएगो गार्सिया सयत चागोस द्वीप समूहाचेर मॉरिशसाचें सार्वभौमत्व परत येवपा विशीं ब्रिटन आनी मॉरिशस हांचे मदीं जाल्ल्या कबलातीक भारतान येवकार दिला. हे द्विपक्षीय कबलाती वरवीं बऱ्याच काळा सावन चलत आयिल्ल्या चागोस वादाचें औपचारीक निवारण हे एक वाटचिरो आनी ह्या वाठारा खातीर एक सकारात्मक घडणूक अशें परराष्ट्र मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. भारताच्या ध्रुवीय दर्या संशोधन क्षमतेक म्हत्वपूर्ण चालना दितना गोंयांतल्या नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च NCPOR हांगा काल ध्रुवीय भवन आनी सागर भवनाचें उक्तावण पृथ्वी विज्ञान आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग हांचे हस्तुकीं जालें. महासागरान हवामान बदलाच्या भू राजकीयतेचेर जागतीक लक्ष केंद्रीत करून मंत्र्यांनी भारताच्या ब्लू इकॉनॉमीक मुखार व्हरपाक आनी खोल महासागर मोहिमेक तेंको दिवपाक NCPOR ची धोरणात्मक भुमिका अधोरेखीत केली. What is also important for us today is that the world is seized of what is being popularly described as geopolitics of ocean. So I think in the years to come, more and more we are going to be talking about people across the world. And when we talk in the terms of geopolitics of oceans or the geopolitical aspects of India's positioning vis-a-vis the rest of the world, the role of an institute like this becomes all the more important, not in the terms of only the polar or the ocean research, but also in contributing to the future economy of the country and thereby also contributing to what the Prime Minister Modi fondly keeps referring to as Viksit Bharat. केंद्रीय येरादारी रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आज नव्या जुवारी पुलाचेर बांदपा आशिल्ल्या आयफल टावर, इन्स्पायर्ड ऑब्झर्वेटरी टावर आनी विविंग गॅलरीचो बुन्याद घालतले. चिखली सभाघरांत सांजेच्या 6 वरांचेर ही कार्यावळ जातली. ह्या टावरा खातीर $270.7 कोटी इतलो खर्च येतलो. हो प्रकल्प भौशीक खासगी भागीदारी ह्या तत्वाचेर बांदतले अशी माहिती गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. भारतीय हवामान खातें IMDन फाल्यां मेरेन कोंकण आनी गोंयांत उटंगार ते अति उटंगाराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. तशेंच फुडल्या 2 ते 3 दिसांक कर्नाटका, मध्य महाराष्ट्र, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, छत्तीसगड आनी गुजरातांत मुसळधार ते अतिमुसळधार पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. झारखंड, केरला, माहे, लक्षद्वीप, मराठवाडा आनी झारखंडांत अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान आज आनी फाल्यां मुंबयंत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. गडगड आनी वराक 50 ते 60 किलोमीटर वारें मारपा बरोबरूच गोग्यांनी ते अतिमुसळधार पावस पडपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. तशेंच IMDन ठाणे, पालघर, सिंधुदुर्ग तशेंच पुणे आनी साताराच्या घाटांचेर गडगड आनी वादळी वारें हांचे सयत मुसळधार ते अतिमुसळधार पावस पडपाचो अदमास उक्तावन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत लखनौ सुपर जायंट्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 33 धांवड्यांनी हारयले. आज लखनौन रॉयल चॅलेंजर्स बँगलोर, सनरायझर्स हैदराबाद पंगडा मदीं खेळ जातलो. निमाणे परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीन रायझिंग नॉर्थ ईस्ट इन्व्हेस्टर्स समिटाचें उक्तावण करतले. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन कोंकण आनी गोंयांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.